Psalm chapter 71 verse 3. मुज्या आश्रयाचे कडाबजा म्हाका राखूंक दृढ कोटेंसा, कित्याक तूं मुझे कडाप आनी मुझे कोटे. Psalm chapter 71 verse 4. मुज्या देवा, निवार म्हाका नसत्याच्या हातांतलो, अन्याय आनी जुलूम करतल्याच्या घासांतलो. Acts of Apostles chapter 9 verse 36. आणि जोप्पा शहरात ताबिता नावाची एक बावळतीण असली. आपली सगळी जिणी तिने बऱ्या कामांनी दयाळ करण्यानी करसिल्ली. ह्याच वेळार ती पिडेन पडली आणि मोरून गेली. तिचे मोडे नाणवून माळयेच्या कुडान दवरले. पेद्रून तांकां सगळ्यांक भायर धाडली आणि दिंबयेर पडोवन मागले. उपरांत तो त्या मोड्याशी घुंवून, ताबिता, उठ. तिने आपले दोळे उक्ते केले. पेद्रूक पळोवन ती उठोवन बसली. Acts of Apostles chapter 10 verse 1 and 2. सेसरायान कार्नेल नावाचो एक मनीस असलो. इटालियन फौज नावाचो रोमी पाटलामेद एक शतपती. तो आणि ताचे सगळे घराणे भक्तिवंत आणि देवबिरांतीचे. लोकांक तो जायते दान धर्म करतलो आणि देवा लागीं सदांच मागतलो. एक दीस दनपाराच्या सुमार 3 वरांचेर ताणे एक दर्शन देखले. देवाचो एक दूत ताच्या कुडा भितर येवन कार्नेला म्हूण उलो करतलो ते ताणे दर्शनांत देखले. Acts of Apostles chapter 10 verse 4. देवदूताक पळोवन तो भियेलो आणि कितें सोमया म्हणून ताणे विचारले. तवळ देवदूतान ताका जाप दिली, तुजी मागणी आणि तुझे दान धर्म देवा हुजीर पावले आणि ताणे तुजो उडास दवरला. जॉन चॅप्टर 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशीन येतल्या जेजूक पळोवन जुवावन म्हळे, पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. जॉन चॅप्टर 10 verse 11. हांव बरो गवळी बोकऱ्या बसोत आपलो जीव सुदिता. जॉन चॅप्टर 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्ही, देवाचेर विश्वास दवरा आणि मुजेरी विश्वास दवरा. जॉन चॅप्टर 14 verse 18. हांव तुमकां आनता बरे सोडून वचना, हांव तुमचेरशीन परतून येतलो. जॉन चॅप्टर 15 verse 7. तुम्ही मुजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें तुमी कितेंय मागयेत तें तुमकां मेळटले. जॉन चॅप्टर 16 verse 22. तुमचे विशयान तशेंच आतां तुमी दुखेस्त करे, हांव तुमकां परत्यान पळयतलो, तवळ तुमची काळजां संतोषान भरतली. तो संतोष कोणूच तुमचे लागसो काण व्हरूंक शकचो ना. रोमन्स चॅप्टर 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयला म्हूण तुज्या काळजान सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. 2 Thessalonians chapter 3 verse 3. पूण सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बोल दितलो आनी कोट्याच्या हाताक संपडनाशें तुमकां राखतलो. Psalm chapter 86 verse 10. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो, विस्मिता तूं करताय, तूं एकलोच सुदेव. Psalm chapter 94 verse 14. सरेस्पोर आपल्या परजेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांडचो ना. Psalm chapter 149 verse 4. कित्याक सरेस्पोर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्याक तो जैताचो मुकुट दिता. Proverbs chapter 16 verse 3. तुझे काम सरेस्पराचे अधीन कर आणि तुज्यो येवजण्यो सुफळ जातल्यो.